बहुत आसता लाकडां बी कातरता आनी एक कितें करता एक्चुअली लाकडां घेवन? आज आमी आतां पाट्यार आसा आनी पाट्यार तुमी पळयना ती लाकडां पळय आसा ओलो कचरो पळय आसा म्हणजे कुट्टा म्हणटा केळीची झाडां म्हणटा ओलो पानाची जितलो कचरो आसा पळय त्या कचऱ्याक बारीक तुमी आतां पळयल्या फाटल्यान तें मशीन चलता आनी त्या मशिनाचेर बारीक करता. आमच्या म्हणणी एक आसा आतां फाटल्या दिसाक तुमी पळया आझाद मैदानाचेर झाड कापले मागीर हेजे पण झाड पडले कितें आमच्या कलेक्टराच्या ऑफिसा कडेन झाड पडले. ही जी झाडां आसा ती झाडां खरें म्हणून जाल्यार मोसुंडेन दिवपाची गरज आसा. पालो तुमी बारीक करता मागीर तुमी तेजें सारें करता ती गजाल बरी आसा पण ते लाकडां जी आसा ते खरें म्हणून जाल्यार मोसुंडी कडेन प्रत्येकाच्या मोसुंडी खंय खंय आसा थंय थंय व्हरोन ती तांकां दिल्यार चड गरज आसा. कित्याक तर मोसुंडीन लोकांक लाकडाची गरज आसता आनी त्या लाकडांक लोकांक मडे बिडे जळोवपाचें आसता. आमकां अशें आयकूंक येयला की कोण तरी आपल्या भट्टीक लागून तो व्हरता म्हणून भट्टी पाव बिवची भट्टी तेंची आहा ते लोक खरें म्हणून जाल्यार पयशे करता. मेल्ले मडे पळय आसा ते मेल्या उपरांत त्या मनशाचें कितें तरी सार्थक जावचें म्हणून म्युनिसिपालिटीन हें खरें म्हणून जाल्यार तांकां दिवपाक जाय. थंय पयशे फारीक करून लोकांनी कोणानी आपल्या मड्याचेर उज्याक लागून ते घालपाक जाता अशें खरें म्हणून जाल्यार करपाक जाय. आमी वास्कोन दिसकोन आमी तांकां म्युनिसिपालिटीच्या लोकांक तशें सांगला. आतां आमकां दिसता की पणजे म्युनिसिपालिटीक इतलीं झाडां तेंच्यांनी आतां तुमी पळयलें ते फाटल्यान म्हज्या इतलीं झाडां सगळीं हें जाल्लीं आहा आनी ती झाडां कोण तरी फॅक्ट्रीक दिवच्या परस आनी पानाचें सारें जाता बरें फॅक्ट्री म्हणजे बेकरी पावाची बेकरी आहा तांकां बिंकां दिवच्या परस ती मोसुंडीन दी जाल्यार कोणाचें सार्थक जातलें आमचें अशें आमचें म्हणणें आसा. कारण कित्याक पावसांनी चडान चड झाडां मोडटा चडान चड झाडां मोडटा आनी हेकाच लागून ही झाडां मोडल्या कारणान ही झाडांचो बरो वापर करचो अशें दिसता. आनी तुमी पळयलें एक एक झाड बरे व्हडले व्हडले आसता तेजी जर फोडयो काडल्यो आनी त्यो फोडयो काडून सुद्दां जर विकल्यो जाल्यार सुद्दां तेजो फायदो आसा कोणाक तरी सार्थक जातलें म्हणून. असो जर तुमी पावडर करतले आनी कोणाक तरी बेकरीक दितले जाल्यार तेजें कांय येना. फायदो जावपा सारकें जावपाक जाय जेणे करून मनशाक तेजो उपयोग जावपाक जाय. फोडयो जाल्यार मातशे मोठ्यो मोठ्यो काडल्यो ते दिवपाक जाता. मोसुंडीन व्हरोन ती लाकडां व्हरपाक उडोवपाक जाता जळोवपाक उपयोग करता. तरी काडून दवरल्या पुरो लोक पयशे दिवन ती लाकडां घेतली त्या बेकरीवाल्यांक बी कित्याक दिवपाक जाय अशें आमचें म्हणटा. आनी एक मॅडम अशें आयकूंक येयलें की वीट करपाक दिता वीट करपाक दिता वीट लाकडांचो वीट करपाक आं पावडर ती पळय अशें आयकूंक मेळ्ळां आमकां. पावडर जी करता ते मातयेन मिक्स करून ताका ती वीट दिता. पूण हेतून खरें म्हणटा जाल्यार ज्या बिल्डिंगेन वीट करता आनी विटाची जी बिल्डींग बांदता तें डेंजर आसता कित्याक केन्नाय मातसो धक्को लागलो कित्याक ते लाकडाचें ते मोडून पडूंक शकता. म्हणजे ते लोक कितें आसा मिक्स पळय आसा न्ही फक्त मातयेचेंच करपाचें अशें ना. प्रत्येक गोश्टीन निसावळ आसा मिक्स करता हे दिश्टी पडून येता. आमी केन्ना आयकोंक नासलें की विटाचे हितून मातयेचे हितून लाकडाचो भुसो तेतून घालून आमी वीट तयार करप. खरें म्हणटाले ज्या मनशांनी बिल्डींग बांदप ताका हो धोको आहा. तेच्या घरान अशी मातशी भिंत नेटा बरोबर एक खोट सुद्दां पडली जाल्यार ती भिंत कोसळोंक शकता. हे असले नाका जाल्यार भितरपणां करता आनी सगळ्या लोकांचे पाड घालता. सरकारान हेजेर खरी म्हणल्यार चवकशी करपाक जाय की जेणे करून जेचो उपयोग खंय जावंक जाय खंयच तेजो उपयोग करपाक जाय. ते व्हडले व्हडले लाकडां आसा तेंची बळी काडपाक जाता तेंचो मोसुंडीन व्हरोन दवरलेल्या कोणाची मडी जळोवपाक जाता. बेकरीन दिवन कितें फायदो करूंक जाता आनी तेजो पावडर करून ते विटांक दिवन वयल्यान खरें म्हणटा जाल्यार हें हानिकारक आसा. हें विटो करप आनी ते बिल्डिंगेक घालप हें हानिकारक आसा कित्याक केन्नाय कोसोन कोणाचेरूय कितें पडटा. आनी हेकाच लागून म्हाका दिसता अशें की सगळे जळामळा बेश्टो हें जाल्यार सुद्दां ते पडटा सिमीट तांकां धरना जावं कितें जाता हें ताकाच लागून सगळें जाता आसतलें मिक्स भाजी सगळी. तुवें सांगलें न्ही लाकडां जे आसता कट करून फळी करून विकूंक मेळटा. सो म्हाजें एक पॉयंट आसा विचारपा अशें दिसता की आर्ट एंड कल्चर थ्रू जर खंयचे ते कार्पेंटराक धरून जर तुमी स्वता जर फर्निचर जावं आनी कितें तरी घरा उपयोगी जे सामान आसा ते करून विकल्यात मग कितें गजाल आसा. खरें म्हणून जाल्यार आर्ट एंड कल्चरा ही अशी कोणाची झाडां मोडटा आनी तुमी पळयल्यार तेंची कितली मोठी मोठी हें आसा म्हणजे हें मारपाक जायना तितली मोठे तेंची रुंदायी आसा
आनी हेका लागून आर्ट एंड कल्चरल खंय एक नॅस्ट हाडलो तर तांकां बारीक बारीक गोव्याची कितें तरी भुरग्यांची खेळणी म्हूण जाता, भुरग्यांक लागून म्हूण आयदनां म्हूण जाता, लाटकळे म्हूण जाता, किचनान वापरपाक असले सगळे वस्तू आदळो म्हूण जाता, म्हणजे जे लाकडाच्यो वस्तू करूंक मेळटा ते आर्ट आनी कल्चरान करपाक जाता ही सामकें सरकारान पळोवपाक जाय. अशें पावडर करून फक्त तुमी सारें करतले जाल्यार ह्या उद्योग करीत जाल्यार असो जर कितें उद्योग केलो आर्ट एंड कल्चरल जाल्यार एक लोकांक तेजो बेनिफीट मेळटलो. लोक म्हणूंक शकता की झाडाचो सुद्दां सरकारान बरो उपयोग केलो, मोडलेल्या झाडांचो सुद्दां सरकारान बरो उपयोग केलो अशें म्हणून जाता. आमकां कितें तरी वस्तू आमी करूंक सोदता जाल्यार आमकां मुद्दम ती खांदी मारची पडटा. पण ह्यो मोडलेल्यो वस्तू तुमकां जेन्ना मेळटा तेन्ना तुमी हें करपाक जाता. बरें सजेशन आसा आनी हें खरें म्हणजे आर्ट एंड कल्चरल हेतून मनानसून घेवपाक जाय जेणे करून हे सगळे वस्तूंचो वापर जातलो.